स्पोर्टिंग क्लब ऑफ दावोलीन ऑर्गनायज केला आणि आजचे दिसाचे हे पहिले सेमीस असले आणि तितून मेवले स्पोर्टिंग क्लब ऑफ नावेली तसेच आंबावली युनायटेड क्लब आणि दोन्ही टिमी लोकांचे फेवरेट असले आणि लोक हांगासर आज भरपूर जालो आणि आंबावली ह्या क्लबान जायती फायनल केल्ली आसा नावेली लोकांचे फेवरेट आणि आमचे गांवचे ते ताका लागून लोक एंड पासून गेम बरी गेली आणि ते कोण जाल्यार एक गेम टीम जिखतली तशेंच टाय ब्रेकराक आमचे नावली स्पोर्टिंग जिखले आणि बॅड लक फॉर आंबावली आणि आंबावली फाल्यां एक सेमीस खेळटा आणि ते आमी ह्या वर्साक जायती फायनलाक गेले आसात आणि जे आंबावली मोस्टली भुरगे आसा ते आमचे अंडर एज भुरगे आसा आणि ते हार्ड वर्कींग आणि चोवपाक गेल्यार तांकां पळोवन आमच्या गांवच्या भुरग्यांच्या इंटरव्यूज पळयता तेंच्यांनी एक्सपिरियन्स घेवचे तेंच्यांनी दाखोवची आणि आमच्या दावोली स्पोर्टिंग क्लबान अशीच गेम दाखोवपाक जाय आमचे मोस्टली हांव मागता आमच्या दावोलीच्या भुरग्यांनी जे ISL लीग चलता फातोर्डा आणि ते आतां सद्याक भुरग्यांच्या फ्री दवरले आसा आनी दवरले घरांनी वचोन ते मोस्टली गेम चोवचे आनी तेंका पळोवन आमचे भुरग्यांक इंटरव्यू घेवन ISLाक वचपाक जाय.